आज म्हजे कडेन एक ITI इन्फॉर्मेशन आयलें आनी तें ITI इन्फॉर्मेशन वाचून म्हाका सारको शॉक जालो. हें ITI इन्फॉर्मेशन कशें आहा 2023, 2024 आनी 2025 ह्या 3 वर्सां PWD म्हणटा आपणे 8 कडेन गणपतीचे उत्सवाक पेंडल घाल्यात. 8 कडेन गणपती उत्सवाक पेंडल घाल्या म्हणून PWD म्हणटा आनी ती तांकां वर्क ऑर्डर दिता, कोटेशन घेता, वर्क ऑर्डर दिता आनी सगळें करता आनी तांकां लाखांनी पयशे फारीक केले म्हूण दाखयता. ही एक अजापाची गोश्ट. जेन्ना सार्वजनीक गणपती जेन्ना पळय कोणी पुजतात ते गांवचे लोक सगळे एकठांय जावन पुजतात, तांचे कमिटी आसता, सगळे आसता आनी ते पयशे मोडून करतात आनी तेच माटोव घालतात आनी ते माटोव घालतकच ते मागीर सगळे वर्साचो जो पळय हिशोब आहा तो त्या वर्साचो हिशोब आहा ते पळय अशें करून ते दाखयतात. आमगे माटवा इतलो खर्च जालो, हाका इतलो खर्च जालो, ताका तितलो खर्च जालो म्हूण. पूण हांव आतां विचारूंक सोदतां PWD हे बाबा तुमी माटोव घालो केन्ना आनी तुमकां कोणें घालपा लायलो आनी तो जो पळय देवा कडेन माटोव घाला तो खंयच्या कायद्यान तुमी घाला हें हांव तांकां विचारूंक सोदतां. कित्याक हे जे पळय पयशे जे पळय पेड केल्यात ते पब्लीक मनी, टॅक्स पेयर्स मनी, ताजो आमकां हिशोब येवपा जाय. हांगा कितें सार्वजनीक गणपतीचें पळय मंडळ आहा ते मंडळ प्रत्येक जाण एक वर्साचो हिशोब दितात. त्या हिशोबा भितर ते घालतात पेंडलाक कितलो खर्च केलो, लायटी कितलो केलो, म्युजिकाक कितलो केलो, हाका केलो ते केलो सगळो हिशोब दिता आनी तो तातूंत घालतात आनी ऑडीट करतात. आतां हें PWD आपणें सगळें दाखयता आपणें इतले कडेन 8 कडेन आपणें पेंडल घाले म्हणून 23, 24, 25 हे 3 वर्सांक ते पळय सगळे पेंडल घालितात आनी 4 लाख, 3 लाख, 3.5 लाख अशें करून ती बिलां दाखयल्यात. ताजी वर्क ऑर्डर दिल्या, कॉन्ट्रॅक्टर कोण बी म्हणटो दिला आनी हें सगळें केलां. आनी ह्यो वर्क ऑर्डर केन्ना दिल्यात? एक गणपती जाले उपरांत वर्क ऑर्डर दिल्यात किंवा 6 म्हयने पयलीं वर्क ऑर्डर दिल्यात. पूण हें एक सगळें व्हडलें रॅकेट आहा. हे रॅकेटाची हाजी सगळी सारकी चवकशी जावपा जाय आनी ही चवकशी आमी करून घेतले आनी करून जर जायना जर जालें जायत आमकां हायकोर्टाक पेटिशन घालचें पडटलें. हें चल्लां कितें काय म्हूण, हें चल्लां कितें? PWD कोणूच वालीच ना विचारतलो, तुमकां जाय तशी टेंडर काडप, जाय तशी बिलां फारीक करप, कितें चल्लां? म्हणटकच हाजी सगळ्याची चवकशी चीफ मिनिस्टरान करपाची अत्यंत गरज आहा. आनी PWD मिनिस्टर जो पळय आहा दिगंबर कामत, हांव ताका सांगूंक सोदतां बाबा हाजी चवकशी कर, ह्या प्रेसा प्रमाणे हाजी सगळी चवकशी कर. हें कितें काय म्हणून माटोव PWD घालता, गणपती गांवचे लोक करतात सगळे पयशे बिशे काडून आनी PWDक रायट कोणें दिला थंय माटोव घालपाक? सार्वजनीक गणपती उत्सवाक माटोव घालपाक PWDक रायट कोणें दिला? बरें रायट दिला आनी PWDन समज माटोव बिटोव जर घाला जर जाय जाल्यार सार्वजनीक गणपती जे पळय मंडळ जे पळय आहात कमिटी मेंबर तेय बी आपणे माटोव घाल म्हणटात आनी पयशे दाखयतात ती ताणें खर्च केलो तो. हें कितें चल्लां? म्हणटकीर हाजेर चवकशी जावपाक जाय, अत्यंत गरजेची. हें एक व्हडलें स्कॅम शें जालां अशें दिसता म्हाका. ताजी चवकशी करची इतली म्हगेली मनोनीत मागणी. तरी सार्वजनीक गणपती जे पळय मंडळ आहात, कोमा सार्वजनीक मंडळ, मागीर सार्वजनीक श्री गणेश युवक मंडळ, पांडवा कपेल, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन आहा, कोलमोरड आहा, गजानन महाराजा कडेन आहा, आझाद नगर आहा आनी पिपळा बेडा कडेन आहा. हांकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता कमिटी मेंबरांक तुमी हाजेर उजवाड घालात. हे पयशे कोणे मोडले, खंय गेले आनी PWDन कितें काम करून दाखयलें आनी PWDन तुमकां कितें सपोर्ट केलो हें सगळें तुमी उजवाड घालात. कारण तुमगेलो जो पळय एकावंट जो पळय दिल्लो आसा, इयरली एकावंट जो पळय दिल्लो आसा हातूंत भितर प्रत्येक गणपतीचो एकावंटाची कॉपी आमचे कडेन आहा, सगळे 8वी हाजी कॉपी आहा. हातूंत भितर खंयच उल्लेख ना PWDन हें घाल्लो म्हणून. हातूंत भितर उल्लेख आहा सगळो मॅनेजींग कमिटी पेंडल घालपा, लायट घालपा, म्युजिका सगळो खर्च केलो म्हणून. हें कितें नाटक म्हणटा आमकां गोंयची जनतेक कळपाची अत्यंत गरज आहा.